सर आजच्या प्रोग्रामाक तुम्ही चायल्ड लोर ह्या हितून एक रिसोर्स पर्सन जावन आहले तुमकां कितें सांगता ह्या प्रोग्रामा बद्दल? गोंय सरकारचे पुराबिलीग खातें आणि खंडोळा महाविद्यालय हांच्या जोड पालवान आयज बालवेद संकलन संपादन आणि संवर्धन अशा प्रकारच्या त्रिसूत्रांची जी कार्यावळ आयोजित केली खऱ्यांनीच तोखणायची तुस्त करपाक कारण आयज आमच्या गोंयांत बालवेद जो आसा जाका आमी आल्लयो म्हणटा ह्यो आल्लयो शेणत चल्ल्यात हाचें संवर्धन करप हाचें संवर्धीत करप हाचो प्रसार करप हाचो प्रचार करप ह्या नदरेंतल्यान ही एक दिसाची कार्यशाळा जाली आणि वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान केरळ पासून हांगासर आमी गोंयांतली वेगळीवेगळी आल्लय गितां जी आसा ती गायली ताच्यातलो जो आत्मसोध आसा तो घेतलो आणि एकंदरीत ताची जतनाय कित्याक करपा जाय त्यो कित्याक गरजेच्यो आसा हाचेर आमी पुराय दिसभर एक मंथन केलें आणि म्हणूनच ही जी कार्यावळ आशिल्ली ती खूब म्हत्वाची आसा आणि हाच्या फुडें ही कार्यावळ हांगासर आयज सुरू जाल्या आणि हाच्या फुडें हांव अशें म्हणून की वेगवेगळ्या गोंयांतल्या महाविद्यालयांतल्या कॉलेजींतल्या विद्यार्थ्यांनी आमच्या गांवांनी आशिल्लो बालवेद जो आसा ह्यो आल्लयो ज्यो आसा त्यो संवर्धीत करच्यो संवर्धन करचें ताचो प्रसार करचो आणि प्रचार करचो जेणे करून त्यो उरतल्यो आणि मुखार आमच्या पिळगेक त्यो आमकां मेळटा. सर आल्लयो गितांक दोन तुम्ही रिप्रेझेंट केल्ले आहात तुमचे कडेन हेजो कितके हे आसतले कॉन्टॅक्ट ते प्रिजर्व केल्ले आहा ताजो तुमचे कडेन कितके हे आहा? आमच्या गोंयांत बरेच लोक आसात. आमी आतां कमलाकर म्हाळशी सर आसा, आतां सरोजिनी गांवकर आसा, जावं पूर्णिमा केरकर आसा, राजन केरकर आसा, अशे वेगळे लोक आसा. पांडुरंग फळदेसाय आसा, विनायक खेडेकर बाबा ह्या सगळ्या लोकांनी आसात. ह्याच बरोबर आनीकय काही लोक आसतले ज्यो आमच्यो जाणट्यो आमच्यो आवयो आसा जांच्या कडेन सगळें भरलेलें आसा पूण आमकां त्या गांवांनी पावपाची गरज आसा, तांच्या म्हऱ्यान वचपाची गरज आसा. तरच आमच्या कडेन हे आमच्या जाणट्यांनी लोकवेद हो लोकां खातीर लोकां कडल्यान जतनाय केल्लो लोकवेद हो परत मेळपाक जाल्यार आमकां परत लोकां कडेन वचची गरज आसा जांच्या कडेन हें आसा. सो चायल्ड लोर जी आहा जाणटेल्यांकूच खबर आसा सद्याच्या हितून युथाक खबर ना. युथ जाणा फोक लोर. आतां तुमी दोगांचे भितर डिफरन्स कितें आहा तें आमकां सांगूं शकता सर? हांव अशें एकच सांगन की खबर आमच्या आतां आयच्या पिळगेक खबर ना अशें म्हणटा हांव अशें म्हणन की आमी आमच्या जाणट्यां कडेन वचपा जाय. दिवपी लोक खूब आसात, दिवपी हात आसात, दिवपी लोक आसात, दिवपी आवाज आसा पूण आमी थंय पावपाक जाय. आमी तरणाट्यांनी जर आमच्या गांवा कडेन गेले परत आमच्या गांवच्या मातये कडेन गेले जाणट्या कडेन गेले जाल्यार हो सगळो लोकवेद परत आमकां मेळूंक शकता. कांय प्रमाणात वयर सकयल आसतलो कदाचित पूण तो आमी मेळोवंक शकता. आमकां मेळपाची शक्यता आसा. आमी वचपाक जाय जाल्यार लोक आमच्या कडेन लोकवेद आमच्या कडेन येतलो, हो बालवेद आमच्या कडेन येतलो. तर हो प्रोग्राम परत दुसऱ्या वर्सा परत घडटलो पयली टायम घडला हाच्या हितून कितें इम्पॉर्टन्स आनी लोकांनी हातूंतल्यान कितें घेवपाक जाय तुमकां कशें दिसता? हांव अशें म्हणन की आमचो लोकवेद आमीच जतनाय करून दवरपा जाय. कारण सरकार आमी केन्ना केन्ना म्हणटा की अमूक करपाक अमूक अशें न्ही. सरकार करतात, सरकार आपल्या पद्दतीन काम करता पूण आमची जापसालदारकी आहा ती आमचो लोकवेद आमीच जतनाय करून दवरपाक जाय. सो तुमचें फूल नांव आनी इन शॉर्ट अबाउट युअरसेल्फ आमकां सांगता. हांव गोपीनाथ विष्णू गावस. हांव लोकवेद संवर्धनाचें काम करता. म्हजें एक लोकवस्तू संग्रहालय आसा आणि हांव म्हज्या गोंयांत म्हजी एक चवळी दायज आसा जी नाण्यांची दायज आसा. अशा प्रकारे हांव लोकवेदाचें काम करता. सर आनीक म्हणटा की गोंयांत की ट्रान्सलेशन मेळना म्हणून एक तुमी हितूनच तुमचें वर्क करतात जाल्यार तुमकां दिसता गोंयांत ट्रान्सलेट करपी ना कोंकणीन स्पेशली ओ कशें कितें आहा? ना कशें आसता आतां ट्रान्सलेशन जो अणकार जो आसा अणकाराचो हो विभाग वेगळो आसा म्हणटकच कांय जाणांक दिसता जाल्यार तातूंत येवपा जाय. आतां आमच्या राजभास संचालनालयान अणकाराच्यो कार्यशाळा दवरल्यो, काम चालू आसा. आमी लोकांनी सहभाग दिवपाक जाय, आमी भितर येवपाक जाय. सरकार सगळें आमच्या दारांत हाडटा कांय गजाली पूण आमी थंय पावनात. खरें म्हळ्यार सरकारच्या ह्या सगळ्या कामां आमी तेंको दिलो जाल्यार आमकां ट्रान्सलेशनच न्ही वेगवेगळ्या प्रकारचे अणकारच न्ही तर वेगवेगळ्या मळावयले लोक आमकां उपलब्ध जावंक शकतात. तर स्टुडंट हांगा जर खुबशे जाण आहले स्टुडंटांक कितें मॅसेज आसतलो तुमचो? हांव अशें म्हणून की स्टुडंटांनी कोणाक रावच्या परस हें म्हजें काम म्हणून घेवपाक जाय. हें म्हजें काम, लोकवेदाचें काम म्हजें, अणकाराचें काम म्हजें. हांव एक विद्यार्थी आसा आनी हें हांवें करपाक जाय अशा प्रकारची भावना आमी दवरपाक जाय.